फॉरेस्ट डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन हाच्या वतीन आयोजित केले गोवा फॉरेस्ट डायव्हर्सिटी फेस्टिवल 2026 पहिल्याच फावटी अशा पद्धतीचे फेस्टिवल गोय सरकारच्या फॉरेस्ट डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनच्या वतीन आम्ही आयोजित करता. व्यासपीठाचेर असतात आमचे केंद्रीय मंत्री श्रीपाद भाऊ नाईक, फॉरेस्ट मिनिस्टर बाब विश्वजीत राणे, टुरिझम मिनिस्टर बाब रोहन खवटे, राज्यसभेचे खासदार सदानंद तानवडे, ज्यांच्यानी ही इनिशिएटिव्ह घेतली ते डॉक्टर देविया राणे आणि PCCF समोर आशिल्ल्या म्हज्या मोगाळ भाव भयणांनो आनी भुरग्यांनो. गोयचे फॉरेस्ट म्हटल्या उपरांत आमी सगळ्या जाणांनी पळयलें की पयलीच फावटी अशा पद्दतीचो सरकाराचो प्रयत्न आसा की फॉरेस्ट लोकांच्या मुखार दवरचें आनी ते फॉरेस्ट पळोवपा खातीर सगळ्यांनी हांगासर येवचें. तो पयलोच व्हिडिओ काडलो, त्या हातूंतल्यान तुमी पळयलें की नेत्रावळीतलो पाली आसतलो, सावी आसतलो, दूधसागर आसतलो, ह्या सारकेले वॉटरफॉल तुमकां पळोवपाक मेळ्ळे. आनी म्हाका दिसता ज्यांच्यांनी केन्ना ह्या वॉटरफॉलाचो अनुभव घेवंक ना ताका व्हिडिओ रुपांतल्यान काय आसना, हय हे गोंयांत आसा, ही पळोवपाची संद आमकां मेळ्ळ्या उपरांत थोडे जाण चक्रावले आसतले. बरेच जाण जे नेचर लवर्स असतात अशा पद्धतीच्या या सगळ्या दूधसागराचो किंवा बाकीच्या सगळ्याचो आस्वाद घेतात, बट शहरात रावपी लोकांक कदाचित हे पळोवपाक मेळना. पण म्हाका दिसता हांव कौतुक करता आमच्या फॉरेस्ट डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाच्या ह्या निमित्तात हो व्हिडिओ जेन पुराय जगभरांतलेर आमच्या गोंयांत आसलेलो वायल्ड लायफ सँच्युरीज आनी फॉरेस्ट हाजेर पळोवपा खातीर हो पुराय जगभर हो व्हिडिओ वतलो. सेकंड, द फॉरेस्ट रेसिपीज ऑफ द गोवा. सातत्यान आमी पळयता की आमकां 5 स्टारान आयले काय 5 स्टाराचें खावपाक मेळटा, बट गोंयची नवीन गोंयची पोन्नी रेसिपी कितें, गोंयकार कशा पद्दतीन रांदताले आनी विशेश करून फॉरेस्टान रावपी आमचे ट्रायबल भाव, फॉरेस्टान रावपी आमचे बाकीचे सगळे लोक हे कशा पद्दतीच्या रेसिपींतल्यान आनी पयलेच फावटी ती डॉक्युमेंटेशन करप गरजेचें आशिल्लें. आनी तें डॉक्युमेंटेशन डॉक्टर देविया राणे हांच्यांनी तेजें पुराय टिमीत केलां. त्या खातीरूय तेंची हांव तोखणाय करता, कारण हें काम सहसा अजून पर्यंत कोणी करूंक नाशिल्लें आनी हें करप गरजेचें आसा. आमी म्हणटा नेक्स्ट जेन झी जी म्हाज्या फुडें बशिल्ल्या तांकां कदाचित म्हणजे फॉरेस्ट रेसिपीच्या बद्दल खबर आसची ना आनी ती समजून घेवकूय वयची ना, बट ती समजून घेतली आसत जाल्यार अशा पद्दतीच्यो रेसिपीज कितें आसा ह्यो पळोवपा खातीर तें डॉक्युमेंटेशन जें केलां त्या डॉक्युमेंटेशना खातीरय बी खरोखरूच तांचें खूब खूब अभिनंदन करता. गोंय सरकार सदांच सदोदीत अशा पद्दतीची विविध फेस्टिवल करता. म्हाका खबर ना कितले जाण कितली फेस्टिवल्स पळयता ती. आमचे फॉरेस्ट डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनूय बी आमचे कॅज्यू फेस्टिवल करता, आमचे टुरिझम डेव्हलपमेंट फूड फेस्टिवल करता, आमचे फिश डिपार्टमेंट फिश फेस्टिवल करता, वायन फेस्टिवल करता, बर्ड फेस्टिवल्स करतात. अशा पद्दतीची विविध फेस्टिवल टायम टू टायम गोंय सरकार वेगवेगळ्या पद्दतीचे प्रमोट करपा खातीर सातत्यात करता. पण आयचे फेस्टिवल जे आसा फॉरेस्ट डायवर्सिटी, जेका आमी म्हणटा विजिदेन जल, जंगल आनी जमीन, ह्यो 3 गजाली हातूंतल्यान येता. आनी सातत्यात इट इज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द गव्हर्मेंट, ऑफकोर्स इट इज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द गव्हर्मेंट एंड इट इज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द सिटीजन ऑफ द गोवा ऑल्सो, एंड दोज हू आर विजिटींग द टुरिस्ट तांची ती रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा. म्हणून गोंय सरकारच्या वतीन आनी गोंयच्या वन खात्याच्या वतीन आमचो फॉरेस्ट डेव्हलपमेंट फॉरेस्ट मिनिस्ट्री आनी फॉरेस्ट मिनिस्टर हे जबाबदारी घेतात ही जल, जमीन आनी जंगल वाचचे हाच्या खातीर आमी सदोदीत कार्यरत करतले. हाच्या खातीर नवीन नवीन कायदे आसत जाल्यार ते कायदे करपाक, रिफॉर्म करपाक आमी फाटीं फुडें पळोवचे ना. कारण सातत्यात गोंय हे सन, सँड आनी सी हाच्या खातीर न्ही, गोंयचो ग्रीन कवर हो तितकोच इम्पॉर्टंट आसा आनी तोय ग्रीन कवर सांबाळपाची जबाबदारी आमचेर आसा. म्हणून तर हाच्या खातीर वेळच्या वेळी नवे रिफॉर्म्स करचे पडले आसत जाल्यार ते आमी करतले. पण बरी गजाल आसा, आमी म्हणटा की आमकां नाका प्लास्टीक ह्या सारकेल्या NGOतल्यान जे प्रमोट केलें की हय ही सांबाळपाची जबाबदारी फक्त सरकाराचीच न्हय, तर ही सांबाळपाची जबाबदारी जी आसा ही पुराय गोंयकारांची आसा, हांगा येवपी सगळ्या लोकांची आसा. पूण हांगासलें जंगल आसतलें, उदक आसतलें, हे सांबाळपा खातीर आमी सगळ्यांनी तितकेच कार्यरत रावपाक जाय, आमी सगळ्या जाणांनी तितकेच प्रयत्नात रावपाक जाय आनी ते वागतले हाजी हांव अप्रुबाय करता. म्हाका दिसता की खूब कमी जाणांक खबर आसा आमच्यो 6 वायल्ड लायफ सँच्युरीज आनी ताच्या उपरांत आमचे कडेन आसलेलो एक नॅशनल पार्क. आमचे कडेन आशिल्ले आमी पळयता की भगवान महावीर सँच्युरी, म्हादेई सँच्युरी, बोंडला सँच्युरी, खोतीगांव सँच्युरी, नेत्रावळी सँच्युरी आनी सलीम अली बर्ड पार्क. कितल्या जाणांनी पळयला म्हाका खबर ना. सलीम अली बर्ड पार्क असो आमी हेवटेन काडलो काय चोडणा वयता ती फेरीबोट क्रॉस केली काय आमकां पळोवपाक मेळटा. म्हाका दिसता हें सगळें पळोवप एक काळाची गरज आसा आनी विशेश करून म्हज्या समोर बशिल्ल्या भुरग्यांनी ह्यो वायल्ड लायफ सँच्युरीज अनुभवप गरजेचें आसा. आनी ह्या वायल्ड लायफ सँच्युरीच्यातल्यानूच तर आमकां म्हणजे 70 पासून काणकोण पर्यंत पुराय वेस्टर्न घाट आमी जाका म्हणटा की भारतांतलो एक वेस्टर्न घाट ज्या सगळ्यात मोठ्या प्रमाणात बायोडायवर्सिटी जर खंयसर पळोवपाक मेळटा आसत जाल्यार आमकां ह्या वेस्टर्न घाटांत पळोवपाक मेळटा, आमच्या गोंयांत पळोवपाक मेळटा, आमच्या वायल्ड लायफ सँच्युरीनी पळोवपाक मेळटा. म्हणून ती प्रिजर्व करता आसतना तेजो आस्वाद घेवप हो तितकोच म्हत्वाचो आसा. आनी ह्या हातूंतल्यान आमी ह्या फॉरेस्ट डायवर्सिटी पार्कांतल्यान तो प्रमोट करपाचें काम आमचें हें निश्चित करतलें. म्हाका दिसता जेजेर आमी उलयता आतां पर्यंत की आमकां
इंटरलँड टुरिझमाच्या बाबतीत किंवा आमी अशा पद्दतीत इको टुरिझमाचो कन्सेप्ट सातत्यान रिजनरेट टुरिझम हाजेर आमी जो परत परत उलयता. म्हाका दिसता ह्या वायल्ड फॉरेस्ट डायवर्सिटी ह्या संकल्पनेंतल्यान ही संकल्पना मोठ्या प्रमाणांतल्यान टुरिस्ट हे गोंयांतल्या इंटेरियर्स किंवा फॉरेस्टांत वतले फॉरेस्ट पळोवपा खातीर. आनी म्हणून हांव परत एकदां डॉक्टर देविया राणे हाजे खूब खूब हांव कौतुक करता की पयलेच फावटी फॉरेस्ट कॉर्पोरेशनांतल्यान अशा पद्दतीच्या ह्या मांडवीच्या तिराचेर अशा पद्दतीचो हो फेस्टिवल हांगासर घडोवन हाडला. आनी फेस्टिवल घडोवन हाडटा आसतना इट इज नॉट जस्ट म्हणजे टू कम अँड एन्जॉय, बट इट इज फॉर द ट्रेडिशनल फूड्स अँड ट्रेडिशनल सगळ्या पद्दतीचो फुडाचो आस्वाद घेवपा खातीरय बी तांच्यांनी स्टॉल्स उबे केल्या. म्हाका दिसता फुडले 3 दीस टुरिस्ट आनी गोंयकार हांगासर येवन ह्या फेस्टिवलाचो आस्वाद घेतले. आनी हे फेस्टिवल पुराय ह्या वर्साच्यान सुरवात जाला आनी दर वर्सा आनिकूय बी खूब मोठ्या प्रमाणात अशाच ह्या फेस्टिवलाचो आनी जागाय चूज करता आसतना खूब बऱ्या पद्दतीची जागा तेंच्यांनी चूज केल्या. ताज्याय खातीर तेंची तोखणाय करीत तिकी थोडी की समोर आशिल्ली मांडवी थंय उबो आशिल्लो परशुरामाचो स्टॅच्यू आनी हांगासर आशिल्लें आमचें फॉरेस्टांतलें हें गार्डन आनी फॉरेस्टांतल्या गार्डनान जाता आसतना हे फॉरेस्ट डायवर्सिटी फेस्टिवल हें खूब कितें कितें सांगून वता. म्हाका खात्री आसा की ह्याच फेस्टिवलाच्या निमित्तान आमी परत एकदां फॉरेस्ट डायवर्सिटी कडेन वळपा खातीर आमचें नवीन जनरेशन जेन झी म्हाज्या फुडें बसल्या ते अशा पद्दतीच्या फॉरेस्टाची काळजी घेवपा खातीर सदोदीत कार्यरत रावतले. हांव परत एकदां तुमकां सगळ्या जाणांक बेस्ट विशीस दिता आनी म्हजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं.